सगळी उभी राहून मिसाची सुरवात एक गायन गाऊया. A19 पान 9 मिसाची बॅट सुरू जाता. A19 पेज 9. मिसाची बॅट सुरू जाता. आम्ही सगळी गोंयांत जाऊया. आमचो यादनी भितर सोडटा. आम्ही सगळी योगा दिवया. आमचो यादनी भितर सोडटा. आम्ही सगळी योगा दिवया. हरवारी बेट नवसोदरो. आम्ही तातूंत वांटो घेवया. सोदीचे मोन तो वांटलो. आम्ही जेवूंक जावया. सोदीचे मोन तो वांटलो. आम्ही जेवूंक जावया. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आणि माय मोगाचे उकार आयच्या ह्या मिसा बेटीक आज आमी मागता एडविन फेर्नांदीस हे आमचे भावाचे बोलाकी बसत. तशेंच आज आपलो वाडदीस समारंभात एडविन कोतर, कॅल्विन मार्टिन, एरिका नुनीस तांकां आनी आज आपलो वाडदीस समारंभ दिल्यांक देवाचो किरीत आशिर्वाद आमी मागुया. आज सायबीणमांची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता. मागुया हे सायबीणमांचे भेटे उदेशी ह्या कुटुंबांनी शांती, समाधान, सोंसणीकाय, बरे शेगूण निर्माण जावं. सायबीणमायन ह्या कुटुंबांचेर आपलो किरीत आशिर्वाद घालूंक वयतियांत सेलिया गॉमिस, मार्टिन्स मोरोड, मायकल डिसोजा, आमाराल, जुजे मारी मास्करेनेस, व्हडलेंबाट 3, प्रदीप चोपडेकर, कार्दोज वाडो, मारिया फेर्नांदीस, केरांत, फॅलिक्स आफोन्सो, नोमशिंत, मेल्विन मोंटेरो, नागाळी मान्सुएतो आफोन्स ह्या घरांनी आज माय मारेची भेट तांचे बसत किरीत भाशेन आमी आमी सांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 28वा आयतार आनी हो आयतार आमच्या माम धोम प्रांतांत लोकसंपर्क साधण्याच्या मुनियारपणाक भेटयला. पाप साहेब फ्रांसिसान ह्या वर्साच्या विश्व लोकसंपर्क साधण्याच्या दिसा खातीर युक्त विशय वेंचून काडला. ताचेर आदारून आयच्या सेवा धर्माचो आमचो विशय वचात देवा जिव्या देवाच्या उतराच्या आदारान आनी काळजाच्या जानवायेन मनशाल संबोवन बांदात. हो विशय मनान दवरून देवाच्या उतराचे जानवायेन लोकसंपर्क साधना वरवीं मनशाल संबोवन बांदूंक आनी ही साधना जबाबदारेन एकामेकाच्या बऱ्याक वापरूंक आमची जबाबदारी ओळखून घेवंक, तशेंच ही जबाबदारी पाळूंक देवाचो आदार मागतना आमच्या 2 प्रांतीक लोकसंपर्क साधण्याच्या केंद्रांत वावुरतल्या पासतूय ह्या मिसाच्या भेटेन मागुया. आनी बरे भाशेन मिसान वेंडे घेवन तयार जावंक आमच्या मना काळजांतल्यान सगळ्या आमच्या सोबतायेची आनी पातकांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी आनी तुमकां वावडलो सगळ्या वचून सांगता. मनान चिंतून थोडा विचार वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वर्साक सगळ्या लेखांक आनी भक्तांक
तुमकां मागणलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाली विरोधी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं. सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या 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 काकूत कर. सोम्या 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 काकूत कर. क्रिस्ता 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 काकूत कर. Krista, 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 kakrut kor. Sovia, kakrut kor. Sovia, kakrut kor. Boima deva usoli ani शांतीच्या इष्टा संसारी. स्वर्गेस मोरा देवा स्वर्गीच्या राया. सोडपदवेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या गोड वैभवापासून आम्ही तुका प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच कन्यो करूंक जावं आमच्या काळजाच्या ओत्रेक आमच्या दिसा दिसपटे जिवितांत तुवें आमकां दिल्ल्या दोन दौलतीची आनी गिरेस्तकायेची फाव तितलीच आमी उपयोग करूंक आमकां तुजे जाणवायेन बोर. आमच्या सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देंवलो. बेटकत्यान आनी शिवासोंड्यान परस हांवें तिची चड अपुरबाय केली. तिचे लागीं सोर केल्यार म्हाका गिरेस्तकाय कांयच न्हय. कसलेय अमोलीक कमाणीक जावं तिचे कडेन हांव सोर करिना. कित्याक तिचे मुखार सगलें भांगार एक चिमटीभर रेवे इतलेंच आनी तिच्या फुड्यान रुपें म्हणल्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परस ती म्हाका अदीक जाय जाली. कित्याक
तिचो उजवाड केदींच पालो ना. तिचे बरोबर सगल्योच बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतल्यान अप्रिमीत गिरेस्तकाय. देवाचें उतरें. देवाचे वळखकार. आमचो जबाब तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर हें स्त्रोत आमी अशें गावचें. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आनीक बॉडी गावया. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आमचे दीस कितले तोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून हे सर्वेस्परा केन्ना पर्यान रागा बरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलासोशें कर. जशें कोश्टान दोगदांनी आमचे दीस तुवें भरले आनी जायतीं वर्सां विघ्नां वरां आमचेर धाडलीं. तीं तशेंच आतां आमकां सूख संतोश भोगूं दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक सोदताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर दिवं. आमच्या आतांचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या आतांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. हेब्रेवांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें दोनूय वाटांनी पाजलोले तलवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशी जाता थंय पर्यान रिगूंक ताका शक्ती आसा. तें ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतनां पारकिता. देवा मुखार लिपून उरता तसली रोचना ना. पूण जाका आमी आमच्या कोरन्याचो हिशोब दिवंक जाय ताच्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आनी परगट. देवाचें उतरें. देवाचे वळखकार. सगळीं आमी उबी रावन उद्गाराचें गायन गावया. B10 527 B10 पेज 27 दुसरो श्लोक आमी गावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy unis zuliamo mi, ja zogančimo asa. Deva to nagle uto
सर्वेश पौर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू वाटेक लागचे वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बरे गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हळें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तर जाणूय, जिवेशी मारूं न्हय, प्रद्वार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणार तावन हें सगळें हांव पाडून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हळें, एकूच तुका उणें आसा, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गोरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण ही उतरां आयकून तो बूक कोंतवलो आनी दुखाबुरी जावन कोट सरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मोगाळ भयणी भावांनो, देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें दोनूय वाटांनी पाजलेली तोरवारी परस भितर रिगता. आनी देवाचें उतर जें आयज आमी आयकलां तें अशेंच जिवें आनी सुडसुडीत आमच्या मना काळजांत दवरून आज आमी गारया. एक गिरेस्त मनीस आसलो खंय आनी ताच्या घरांत खंय चोर आयले आनी तांचे लागीं आर्मां आसलीं. आनी एकल्यान खंय आर्म दाखोवन म्हळें, युअर मनी ऑर युअर लायफ, तुजे पयशे ओ तुजें जिवीत, तुका कितें जाय तें विचून काड. आनी तो म्हणूंक लागलो खंय, म्हजे पयशे, कित्याक हांव जाणटो जातूच आमी ते सांबाळून दवरल्या. युअर मनी ऑर युअर लायफ. एक इगोर्ज आसली खंय आनी इगोर्जे खंय चड पोरणी जालेली आनीक वण्टीचे कुडके पडटालेत, वयले मोदेराचे कुडके पडटालेत आनी खंय पादविगार लोकांक मागतालो, सारकी कोरया, मोट्टेली इगोर्ज. कोणूच खंय कान घेनासलो. एका दिसा खंय ताणें सांगलें, आतां सगळीं येयात, नाल्यार हांवूच वयतां, तुमी येयात आनी पळयात तुमच्या इगोर्जेची परिस्थिती. म्हणटच एक जमात केली आनी लोक आयलो खंय, जायतो लोक इगोर्जेन भरलेलो आसलो. आनी पादविकारान सांगलें, खंय पळय, दीस इज द कंडिशन ऑफ युअर चर्च, वी हॅव टू डू समथींग व्हेरी अर्जंट, कितें तरी बेगीन करूंक जाय. मोडटा तुमची इगोर्ज, तुमी कितें दिवंक सोदतात तें सांगात. एक खंय खूब गिरेस्त, स्टिंगींग रीच म्हणटा ती भाई, खूब गिरेस्त दादलो आसलो आनी तो खंय उबो रावलो. लोक वळखतालो जागा, गिरेस्त मनीस त्या वाठारांतलो उबो रावलो खंय आनीक म्हणूंक लागलो, हांव 5,000 दितां. ते काळात ते गुडे सुबेज जायत 5,000 दितां. आनी तो बसताच खंय टाटकून एक मोदेराचो कुडको आयलो आनी ताचे तकलेचेर पडलो, ताचे तकलेचेर पडलो.
उबो रावलो खंय पोत्तून आनी 5 बिघा सॉरी म्हणून 50,000 दिता आनी सगळीं थंड जाली. एक बायल्यान खंय जाणटेलो मनीस आसलो, ताणें खंय हॉर्सान म्हळें, सायबा आनीक एक खांबीचो कुडको ताचेर उडय, आनीक सुबेज दितलो तो. He was rich, but he thought that the riches were his. भावमोडीनो, आज काय बरी शिकवण आमकां. हो गिरेस्त मनीस भुरगो तरणाटो, Luke says he is a young man, could be a young man. धांवन येता तो. एक मनीस, Luke says he is a young man, धांवन येता, जेजू मुखार दिमी घालता आनी ताचेर विचारता, इटर्नल लायफ, म्हाका सासणाचें जिवीत जाय. आनी जेजू ताका सांगता, म्हाका कित्याक विचारता, तूं जाणा, कीप द कमांडमेंट्स, उपदेशा प्रमाणे जिये. आनीक तो म्हणटा, आय एम रेडी, सगळे मानमेंत हांवें पाळले. जेजू ताची नजर मारता, ताका अपुरबाय दिसता. मार्क इज व्हेरी शुअर ताका ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हळें, एकूच उणें आसा तुका, वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय वीक, दुडू गरिबांक दी, स्वर्गार तुका थेव मेळटलो, मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी आमी जाणो, तो आनीक दिश्टी पडना. तो कोंतवलो, दुखाबरी जावन कडसरलो. ताका जाय ती गिरेस्तकाय आसली, ताची न्हय ती, कोणें तरी ताका दवरलेली. भाव म्हणिनो, आज आमी हो संदेश घेवन घाराया. आमकां सगल्यांक दुडू जाय, पयशे जाय, गिरेस्तकाय जाय. मनी इज रूट ऑफ एवरी इवल म्हणटाय. हें सारकें न्हू. मनी इज नॉट द रूट ऑफ एवरी इवल. लव ऑफ मनी एंड इनऑर्डिनेट लव ऑफ मनी इज द रूट ऑफ इवल. पयशे जाय सगल्यांक, आमकां मोडूंक जाय, कामां जाय तेक जाय. आमी मोटरां आसात, मोटरसायकली आसात, पयशे ना जाल्यार पेट्रोल घालूंक जायना, पयशे जाय. Money is not the root of evil. Love of money and inordinate love of money is root of every evil. एक सुपुल्लो भुरगो खंय घरांत खेळटालो आनी खेळटा खेळटा खंय ताचे लागीं बापायन दिलोलो एक धाकटलो पेनी आसलो. इंग्लंडाक ते पेनी जाणा, पेनी नये पयसो. तो खंय ते वाजान पडलो आनी भुरगो खंय हात घालून तो पेनी काडूंक सोदतालो. तो खुशाल जालो, आपल्याक पेनी मेळटलो म्हूण. बापूय येवन खंय पळयता, हो भुरगो स्ट्रगलींग विथ ए नायस फ्लावर पॉट, बरो तो सोबीत फ्लावर पॉट, प्रेशियस. कितें करतले, काडना भुरगो हात. तांकां दिसलो भुरग्याचो हात सारको भितर गेला, ओन्ली प्रॉब्लम इज टू ब्रेक. बापायक खंय तो वाज फोडपाक कशी नासली. बापान सांगलें खंय, सगल्यांनी सांगलें, बाबा तुज्यान हात काडूं येता तो, कितें कर, हात सोड आनी सारको सवकास भायर काड. आनी तो भुरगो म्हणूंक लागलो खंय, पूण डॅडी आय कांट डू इट. आनी डॅडीन म्हळें, कित्याक? बिकॉज आय हॅव पेनी, म्हजे मुठींत पेनी आहा आनी म्हाका तो पेनी सोडूंक नाका, देखून हांव काडना तो. That little penny was very, very precious for this little boy rather than the precious vase. सुपुल्ली आसतना पुरान भाव म्हणिनो आमकां पयशांची रूच आसता. आमचे भुरगे लुडू पयशे काडटात आवय बापायचे. मेजार आहात, थोडे फावटी पसऱ्यार धाडले, मोड दिनात, पोतून आपल्याक दवरतात. Even little children, sometimes they don't know the value of the money. They don't know the value of the money. But yet they like.
तांचे लागीं कितलेय पयशे दिले. I have my nephew in Canada and he has a little girl, धाकटुली धूव आहा ताका. And every time she comes to my brother's place or anywhere, people give her $50 Canadian dollars is one note, 50. ताका गोमना तो value, तां धाकटुलें. It is a paper for her, but it is $50. भुरग्यांक बालोर कोण coins आहात ताका आवड आसता. Coins they want. We can't know the value of notes. बांबडी न्हू सगल्यांक आवड आसता दुडवांची, पूण ती बरी न्हय. हांव 3 एग्जाम्पल दिता तुमकां. वाय डू रिचीज प्रिवेंट अ मॅन फ्रॉम रिचींग गॉड? पळय हो भुरगो जेजू ताका आपयता, वीक आनी म्हजो पाटलाव कर आनी तुका इटर्नल लायफ मेवलें. तुजे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसा, वीक ती दुडू गरिबांक दी आनी तुका थेवो मेळटलो. यू वील हॅव अ ट्रेजर इन हेवन. दॅट इज इटर्नल लायफ. बट वॉट प्रिवेंटेड हिम? रिचीज एनकरेजेस अ फॉल्स सेन्स ऑफ इंडिपेंडन्स. तांचे लागीं पयशे आहात तो चिंता म्हजे लागीं सगलें आहा, म्हज्यान सगलें घेवं येता. आय एम सीक, गो एंड गेट मेडिसिन्स फ्रॉम द फार्मसी, यू वील बी ऑल रायट. If something breaks, no problem, I have money, I will get something else. A sense of independence, even from God. देवा सोशिलीपुरान आमी मुक्त जावंक सोदता आनी देखून जायती गिरेस्तकाय दिली म्हूण भाव भयणीनो आमच्यांनी कांय करूंक जायना. आमच्या जिविताची आवक वाडोवंक जायना. द बूक ऑफ एक्लेसियास्टिकस उपदेश पुस्तकाचे वाचता आमी. सायबा म्हाका चड गिरेस्तकाय दिनाका, हांव ती गिरेस्तकायेन तुका विसरत. म्हाका चड गिरेस्तकाय दिनाका, ही गिरेस्तकाय म्हजे लागीं आसून हांव तुका विसरून गिरेस्तकायेक म्हजो देव करी. False sense of independence. The rich think that they can buy their way to happiness and buy their way out of sorrow, and hence they don't need God. Secondly, riches shackle a man to this earth. आमकां दामून दवरता, बांदून दवरता गिरेस्तकाय. चड गिरेस्तकाय, we become slaves of the riches. सांकळ्यांनी बांदता गिरेस्तकाय आमकां एक एकल्या. संवसारांतूच बांदून दवरता. चड गिरेस्तकाय आसा. जायते फावटी एकलो खंय भाटकार मरो नासलेलो, मरपाक तयार आसलो, सगलो लोक गोची मरणाची तयारी करताले, तोच मरनासलो. कोणें येवन सांगलें, आरे ताचे मुठयेंत पयशे घालात, मरतलो तो. आनी खंय पयशे घातले मुठयेंत आनी गोट खंय पयशे धरून मेलो. Shackles a man to the earth. सांगतात, I was reading this book. There's an old story about an 18th century man who was moving overseas. दुसरे कडेन वयतालो तो बोटीन आनी सगली गिरेस्तकाय ते काळाचें भांगार, ताचें रुपें, कॉयन्स ताचे लागीं आसले ते ताणें खंय हांगा बांदले, भेंडाक बांदले. The ship hit an iceberg and started to go down. It was sinking so fast that the people had to jump into the water and swim to the lifeboats. The man jumped, but he didn't want to throw that weight around his waist. Lifeboatir वचोंक ताणें ताका भेंडाक बांदलेली ताचे भांगार आनी ताचे रुपें सगळी जोड कॉयन्स ते सोडूंक सोदिनासलो आनी तो खंय सारको दर्याचे खोणीन गेलो सारको. Because there was heavy weight and he went in. He preferred to die rather than throw away his gold and silver coins that he had saved. गिरेस्तकाय आमकां बांदून दवरता. आनी तिसरे सुवातेर गिरेस्तकाय भयणी भावानो आमकां
आपस्वार्थी कोत्ता. Riches tend to make a man selfish. Riches tend to make a man selfish. हांवूच व्हडलो, हांवूच पदवेदार, हांव म्हाका म्हजें. तुमी जाणात तो एक पवित्र पुस्तकाचेर आमकां मेळटा, गिरेस्त मनीस ताका खूब खूब पीक जाली, तो खुशाल जालो. इतली पीक जाले म्हजे लागीं जागो ना, खंय दवरतलो हांव ही पीक. आनी ताणें म्हळें हांव म्हजे कोळे मोडटलो, ताचेहून व्हडले कोळे हांव बांदतलो आनी सगली म्हजी गिरेस्तकाय ते कोळ्यांत घालतलो. आनी हांव मागीर म्हज्या ओतम्याक म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या इतली गिरेस्तकाय तुका आसा, बरो खा पिये मौज मार. आनी तो रातचो न्हिदून गेल्ले कडेन देव ताका सांगता आज मरता तो. टुडे यू आर गोइंग टू डाय. तुवें एकठांय केल्या ती गिरेस्तकाय कोणाक? When we are selfish, we use the pronouns you, I, my, mine, I, my, mine. म्हजें, म्हाका, ही म्हजी गिरेस्तकाय, हें म्हजें भांगार, हें म्हजें दुडू, हें हांवें जोडलां. The capital I. Riches make us selfish. भयणी भावांनो, आज आमी घरा वयता आसतना ह्या तरण्या गिरेस्त भुरग्याची शिकवण घेवया. देवाचें उतर आमच्या मनांत गोठ रिगून दी. देवाची जाणवाय आमकां फाव जावन दी. देवान आमकां व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें दिलां तें जिवीत. म्हजे लागीं कितलेय दुडू आसूं, म्हजें जिवीत ते दुडवांनी वाडोवंक जायना. म्हजे लागीं कितलीय गिरेस्तकाय आसूं, ती गिरेस्तकाय म्हाका सासणाच्या जिविताक कित्याक उपकारूं. देव आमकां आपले जाणवायेन आनी गिरेस्तकायेन भरता. देखून जेजू जेन्ना हें सांगतालो ताचे शीस सांगूंक लागले, आमचें कितें, आमी सगळें सोडलां, आमी तुजो पाटलाव केला, आमचें कितें? The apostles were worried. Who can enter the kingdom of heaven? ते म्हणटात. कोणाच्यान स्वर्गाराज्यान भितर सरू येता? आनी जेजू तांकां सांगता, मनशाच्यान न्हय, देवाच्यान जायना तसलें कांय ना. देव मनशाची मनां आनी काळजां ओळखता. आयज आमी घरा वयता आसतना एकूच मागुया, सायबा आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. Inordinate love of money is the root of every evil. उभी राहूया. सोत म्हणटा देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गान Jesu Chrysta, czekać składa czasu miał. To powitat miał, robi prawie samolot. Pan wyrychał samolot. Oswata gałgany posusny. Tego Krishna julo, to mele odekani kibilo. To mele modi diolo, tisreisa, mele zlo jivo jalo. Swarga jalo, surpudvidar diogo prajao zya Krishna. Sotmanda, powitatmian katoliku wysyły. Bóg tańca czar, patnicze moksony. Kuri cięży odpon, sasny cięży wid. Amen. भयणी भावानो, किरीत भाशेन आज आमची थोडी मागणी बापाक उबारतना सगळें देवाचें बरेंपण आमी ओळखून घेवन आनी आमचें जिवीत आनी आमी सगळीं देवाचेंच एक फुंक्या देणें म्हूण मानून घेवन आमची प्रार्थना बापाक आतां खालतीकायेन उबारुया. ह्या दिसांनी रोमा शारांत परिशदेची दुसरी बसका चालू आसा. तुवें आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाचे जाणवायेन भरून मनशां आनी देवा मदें संबंद बांदूंक आपले पोरजेक आदार दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचें आयकूंक आनी अदीक करून लोकसंपर्क साधना वरवीं तांकां समजूंक पावूंक तशेंच हे बाबतींत तांचे होक राखूंक तांकां देवाचो आदार आनी स्फूर्ती मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, देवाकडे कोता तुका. आमी लोकसंपर्क साधना जाणवायेन वापरून मनशाचे होक सांबाळूंक आनी भावपणाचें नातें बांदूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, देवाकडे कोता तुका. आमच्या दोन प्रांतीक लोकसंपर्क साधनांच्या केंद्रा वरवीं एकचार आनी मोगाचे बांदपास घडून येवंक आनी आधुनीक संपर्क साधनांची जाणविकाय आमकां मेळूंक ह्या केंद्रान वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्यांची जाणवाय आनी आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, देवाकडे कोता तुका. ह्या सातोड्यांत आमच्या गांवची मरून गेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांक सुर्गीचे राज मागुया. हे सातोड्यान जायती आमची भाव भयणां पिडेस्त जाल्यात, हॉस्पिटलांत आसात, तांचे पासत मागुया. हे सातोड्यांत आमच्या भुरग्यांच्यो परिक्षा सुरू जातात, आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. सुर्गीच्या भोव मोगाल बापा, तूं आमचें शरण आनी आमचें बळ, तूंच आमची खरी गिरेस्तकाय, तूंच आमच्या जिविताचो उरूम आनी शेवट. आवयच्या कुसव्यांतल्यान आमी वेगळीं आयल्या आनी वेगळींच आमी वेतल्या. तुवें आमकां दिल्ले सगळे दान दौलतीचो जाणवायेन उपयोग करूंक आनी सगळे वस्तू परस तुजोच मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. बेठवणेक आमी गायन गावुया आमची पोडे वर्तना. C2 पान 28, C2 पेज 28. आमची पोडे वर्तना इश्कोळोकोस दाकारोस दोयाळ बापा ओय मोगाळ आमची मोरणी आमकां भयणी भावांनी आमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, तुज्या मुखार आमी भोगतीन घालता ती आमची मागणी आनी देणी तूं मानून घे. तांचे उद्देशी सगळे संवसारांत आशिल्ल्या लोकांक
एका मना काळजान जियोंक आनी सर्गीच्या आनंदाक पावंक फाव कर. हे आमी मागता तुज्या अपुरबायेचे पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक नायवाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरा आनी सासनाचे देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां नवो जल्म जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्गार प्रवेशा वरवीं उगवली आमकां दारां सर्गीची. देखून सगळ्या देदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Holy, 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 Navarato sorvesvor tu, Sordani sonsa, Vola tuja voi mova, Usorgi, usorgi, usorgi duka soiso, Sorvesporace navi, vedata casoi, usorgi, usorgi, usorgi duka soiso. बापा करस पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी आमची पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेळच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. तुमचे रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करोराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. बाप्पा जेजूच्या मोन्नेचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बिश साहेबान सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव मनीशी काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची वेदी बंधून एकठांय आसल्यांची दया कर म्हूण मागता. अंकवाद मारी देवाचे आनी आमचे माई सांगती तिचो पोती भाग्यून जुजे भाग्यून दोमृत आमचो आस्कारी भाग्यून मिगेल आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाचे सुखान आमकां वांटू दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू ताय
पवित्रात्म्याच्या एकपणांचोर पदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनांक आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी अशें आमी बापाक विनंती करता. आमचे दिसा दिसपट्टे जिवीत ताचेच हातांत आसा. जेजू आमकां सांगता क्वेरिते प्रिमum regnum Dei, देवाचें राज पयलें सोदात आनी सगळें तुमकां मेळटलें. स्वर्गीच्या राज्याचे येर्देरी कशें जिवंक आनी संवसारांत देव आमकां दिता ती गिरेस्तकायेचो पाव ते पुरी वापूड करूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारून म्हणुया. आमचे बापा सर्वेश्वरा सुरवायटांतली आमकां दी वाट दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर्पातकांतली सुटोय आनी स्वर्गाकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन टांगबळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सवेच्या बावर्थाचे दिश्ट घाल. जेगुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक जिवन जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. कुशलकायेन एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूक कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूक कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सासणाच्या जिविताची वाट दाखयतलो जेजू हांव आमकां सासणाचें जिवीत भासयता. हे जेजूच्या जेवणांत आतां वांटो घेवन संवसारांत आसलेल्यो वस्तूंची फाव ते मोल करून फुडें सोदतले आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावुया. एकाच उंड्यान D10 पान 52 D10 पेज 52. एकाच उंड्यान आमकां वाटो दोरेकूच गूण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सोगलीं जेजू मोसो आमी जाले एकूच विवो सगळ्यांक आमकां जेजू वाटा
चुड्यान आमकां वाटो दोरेकून स्कोर आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं जेजू मोसो आमी जाले एकूच उपेस आमी पाडचो मोगा उपेस जेजून दिला एकूच आज्ञा आमकां केल्या आपल्याच मोगान सगळ्यांक लेगून एका चुड्यान आमकां वाटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं जेजू मोसो आमी जाले एकूच भावान आमच्या मोनान एकूच विस्वास आमच्या काळजान एकूच आशा आमचे जिणे कशे सासून वावोन भोगले एका चुड्यान आमकां वाटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं जेजू मोसो आमी जाले प्रार्थुया. मोहिमेवून देवा आमचे बापा, तुज्या पुताच्या जेवणान तुवें आमकां पोसलें. तुजें उतर दोनूय बाजूनी भाजलेले तोरवारी सारके आमचे काळजांत आनी मनांत रिगू. हे पवित्र जेवणाचो फोड आमच्या दिसा दिसपटे जिवितांत आमच्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान दिश्टी पडूं म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. मातशें बसुया. आज 13 तारीख सायबीण मांयचो दिसण्याचो दीस. निमणी पावटी सायबीण मांय फातिमा गांवांत दिश्टी पडलेली. आज सांजे पणजे इगोर्जेंत आनी बिस्पाच्या घरांत मिरवणूक आसतली. जाता तांणी वांटो घेवचो. आज आमच्या गांवांत बेंगलोरच्यान स्नेहा केअर होम हातूंतल्यान भाव भयणां आयल्यांत. स्नेहा केअर होम HIV वो एड्स जाल्ल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक मजत करतात. तांकां मेडिकल आनी हेल्थ केअर दितात. उपकार करून तुमी तांच्यो वाती घेवच्यो. तरेतरेच्यो वाती तांणी केल्यात. आनीक ह्या घरांत कमनहाली वाठारांत बेंगलोर तें घर आसा. ह्या तरणाट्यांचो सांबाळ करून जांकां ही भिरांकूळ HIV एड्स पिडा जाल्या तसल्यांक आदार ती करतात. ती वाती घेवन आयल्यान तुमकां मनान पसंत पडटा जाल्यार घेवच्यो. आज दोतोरीच्या भुरग्यांक मॅरियन डिवोशनाचे वयर खास कार्यावळ आसा. आमची भुरगीं दोतोरीच्या भुरग्यांक सायबीण मांय वयर इल्लीशी माहिती ओळख दिवंक
गायनांतल्यान आनी शिकोवणींतल्यान आमची वॉलंटियर्स आसात. आनीक मीस जाले आतां 9:15 तांकां मीस आसतलें आनी मिसा उपरांत कितें तरी तांचें तोंड गोड करून तांणी वस्तू हाडल्यात. आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इगोर्जेन थंय भायर सरता आसतना आमची SSVP वांगडी आज दुसरो आयतार जाल्ल्यान आपल्या दुबळ्यांक तुमचो तेंको मागतात. कारण जालें आयज रुजाय साहेबांची परब. थंयच्या पाद्रींक तशेंच फिरगोजकारांक आमची पोरबी साहेबीमांचे मजतीन तांकां देवाचो आशिर्वाद. आज सांजे निमाणी चीट हें कोंकणी फिल्म इगोर्जे लागीं ते दाखयतात. आज सांजे 3:30 वाजता कला अकादेमींत एक कोंकणी तियात्र आसा, मुकूट सोर्गींचो. मुकूट सोर्गींचो हो एक बरो देखीवंत तियात्र. 150 रुपया ताची तिकेट. तुमी वांटो घेवंक आमी तुमकां उलो मारता. बरोयणार एक भक्तिवंत मनीस गांवांत कोरमणीचो आनीक किरीत भाशेन तो आमकां उलो मारता. ही ताची दाखोवण पळोवंक मुकूट सोर्गींचो आज सांजे 3:30 वाजता. तांकां तियात्राची ओड आसा. उपकार करून वेचें आनी ह्या आमच्या भावाचो वावर पळोवचो आनी ताका शाबासकी दिवची. फाल्यां सोमार 14 सांजे 5:15 तेर्स उपरांत देवाक वाखणणी आनी देवाच्या उतराची समजणी तुमी येवचें म्हूण मागता. फाल्यां 5:15 15वेर मुंगडाराक सांतांदोनीच्या कपेलांत नोमशींत मीस आसा 6 वरांचेर. नोमशींत सांतांदोनीच्या कपेलांत मीस 6 वाजता. बुधवारा दीस 10 बुधवारांतलो 8वो बुधवार. तेर्स मीस सेर्मांव आनी नोवेन सांजे 5:30 वाजता. सांजे 5:30 वाजता मांठो घेवया. मिसाची मांडावळ करूंक पाद्री बाट नायराले, मार्टिन्स मोरोड, जिलाले आनी फ्रांजाले मोरोड. ऑक्टोबराचे 30वेर सायबिणीची परब. शाश्वत आदाराची पेरपेसुकू सायबांची परब. कोणाक खुशी आसा मीस भेटोवंक फेस्ता दिसाक इंतेसांव आसतलीं उपकार करून येवन आमच्या ऑफिसांत नांव दिवचें. शुक्रारा दीस 18वेर सांजे 6 वाजता सोदा भाशेन मीस आनी उपरांत सायलंट एडोरेशन वांटो घेवंक आमी मागता. तेच दिसाक म्हणजे 18वेर ऑक्टोबराचे पियेदाद साहेबांच्या मानाक येवजण वाडो कपेलांत नोवेन सुरू जाता. तेर्स मीस सेर्मांव आनी नोवेन सांजे 5:30 वाजता. 5:30 वरांचेर तीस आनी ते उपरांत नोवेनाचे मीस. फुडल्या आयताराक पवित्र सभा आख्या संवसाराक मिसावांचो आयतार पाळटा. आख्या संवसाराक वचात, बरी खबर परगट करात अशें जेजूचो कायदो, जेजूचो उपदेश आमकां. आमी दर वर्साक उदारपणान वा मिसावांच्या वावराक आदार दीत आयल्या. आमची एनवेलोप्स आनी तशेंच कॅलेंडर तुमच्या घराघरांनी पावूंक ना जाल्यार घेवचे म्हूण आमी मागता. येता तो आयतार मिसावांचो आयतार. उदारपणान आमकांच कितें उणें करून मिसावांच्या वावरा खातीर आमी दिवया. फुडल्या आयताराक ऑक्टोबराचे 20वेर सांजे 6:30 वाजता एक केरीत कार्यावळ ह्या उत्सवीक वर्साची आमी दवरल्या. घडोवन हाडटा एकचाराची सांज. ही सांज आमच्या गांवचे ताळेगांवचे हिंदू मुस्लीम भाव भयणांक आमी आमंत्रण केलां जे हे गांवांत रावतात आनी सगळें बराबर आमी बरे भशेन वागतात चलतात. आमी तांकां आमंत्रण केलां आमच्या उत्सवीक वर्साक. ही सांज सगळे धर्मांच्या भाव भयणां बराबर एक मोगा एकवटाची सांज. इट इज नॉट इंटर रिलीजियस डायलॉग. इट इज जस्ट एन इवनिंग टुगेदर
to let them know that we are 480 years of our church. आणि आमी सगळीं इतलीं वर्सां सांगाताक मोगान भोंवल्या म्हणटच ती एक एकवटाची सांज तुमचे लागीं जाता, खुशी आसा, तुमच्यान येवं येता. एक धाकटुली कार्यावळ ती सांजे 6:30 वरांचेर, आनीक ते जावं ते हिंदू जावं ते मुस्लीम उलोवप करतले, आमकां आपली भावना कळीत करतली. भावना एकचाराची भावना ह्या गांवांत आमी इतलीं सगळीं वर्सां सांगाताक जियेल्या त्या वाटेची, त्या यात्रेची. पयलेर तावन रुजाय साहेबांचे परबेक नोवेन सुरू जाता. परब नोव्हेंबराचे 10 आमी तुमकां एपिल्स धाडल्यात PPC लागीं. उदारपणान ह्या फेस्ताक आदार दिवचो. दुसरेर सगळ्या मरून गेल्ल्यांचो दीस. भाव मडिनो आमचे सिमितेरीक जायतो वावर आसा आनी वावर कोत्ता आमी आनी करूंक जाय. ते इंटरलॉकिंग सगळे ओल्ड जाले, ते नवे घालूंक जाय. तशेंच ती आदली सिमितेर आसा ती सारकी नवी करूंक आमचो आवडो. म्हणटच पयले सुवातेर नोव्हेंबराचे 2 येवच्या आदीं आपआपले गोंयच्यांचे मोगाच्यांचे फंड सारके नितळ करचे म्हूण मागता. आमी इल्लीशी नितळ करता तेन्ना तुमी मनान दवरूंक जाय ती आमची रेस्टिंग प्लेस, आमची निमाणी यात्रा थंय जाता. ती नितळ आसूंक म्हजें काम, सांकिस्तांवांचें उपेद्याचें काम आनी प्रत्येक फिरगोसकाराचें काम. आमची खुशालकायेन काम करूंक जाय. जायते गांवांनी अपॉयंट केल्ले आसात वाडे सिमितेर नितळ करपाक, म्हयन्याक 2 फावटी. जायते गांवांनी केल्यात, आमी करूंक ना. तुमी म्हणटली 5 बिगार आमकां मनीस नाय. ती सिमितेर सोबीत नितळ बरी आसप आमकां खुशालकाय. तुमकां बकरून जेन्ना भायलो लोक मरणाक येता तांकां खुशालकाय भोगूंक जाय. बरे भाशेन सिमितेरीन भितर चल्ली सगळें नितळ आसा म्हणटच मागता. नोव्हेंबराची 2 लागीं पावता. 2 रावं नाकात, 2रूच रावं नाकात. आमी आमचे सरभोंवती नितळ करुया, आमचोच वेळ दिवया आनी अशी ही आमची निमाणी रेस्टिंग प्लेस बरी जावंक आमी सगळीं वावरुया. आदी फुडें आमी तुमचे आभारी. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करून 6:30 जिलाले फ्रांजाले मोरोड. 8 मीस पॅरिश यूथ, 9:15 कॅटिकिस, 5:30 मीस सांतिस्म वयताय. दर आयताराक अल्कोहोलीक एनोनिमस हांची जमात जाता. सकाळीं 10:30 ते 12 पर्यंत उबी रावया. सर्वेश पौर तुमचे सभे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. तुमी मातशे त्यो वाती पोयसतान आज सकाळीं पावल्यान ती बेंगलोरतान आमच्या लागीं आदार दिवंक जाता. तो आदार उदारपणान तांकां दिवया. देव बरें करूं.